तुमकां देव बरी सांस दिवं. आज पियेदाद सायबिणीचे पोरबीचे तयारीचे 6वें नोवेन आनी हें नोवेन करूंक आमकां आदार दिता फ्लाविया फेर्नांडीस आनी बेनिस्टन बार्रेटो. तांच्या इंटेसावान ह्या मिसांत वांटो घेवया. तेच परी हे सॅक्टर ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दितात माउंट मेरी, पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. ह्या सॅक्टरांनी रावतल्या सगल्यांचेर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आयच्या दिसा आमी 6व्या आनी 9व्या मांदामेंताचेर नियाळ कोत्तेल्या. 6वो आनी 9वो मांदामेंत एकठांय करून सांगता उतरांनी, कोरण्यांनी, चिंतनांनी, आवड्यांनी निर्मळपण सांबाळचें. तेच परी मोतीन धरुया आज जावन आसा ऑक्टोबराची 13 तारीख. 100 मायज वर्सां फाटीं, टू बी एक्झॅक्ट 104 वर्सां फाटीं फातिमा गांवांत सायबीण माय दिसती पडली आनी तेरसाचे मागणें खतखत्यान करूंक उलो मारलो. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया की हे तेरसाच्या मागणेचे देवस्थान आमच्या गांवांत वाडल्या पुरो म्हूण. आज सिस्टर फातिमा होली फॅमिली कॉन्व्हेंटांतली आपलो वाडदीस समोरमता. तिचेय पसत आमी मागुया. उबी रावया. फादर झेवियर ब्रागांचा आसात. गांवांत ते कालांगूटचे आनी आतां देस्तेरो सायबिणीचे फिरकुजीन देस्तेरो वास्को हांगा पादविकार कशे वावुरतात. फादर झेवियर एक बागीवंत यात्नीक आनी देवान आपल्या दिल्या गुणांनी आनी रेतिरां वरवीं जायत्या देवा सोरशी हाडूंक ते वावुरतात. कुरीस मिलाग्र हे पवित्र जाग्यारूय तांणी बरो वावर केला. फादर झेवियर, तुका आमचे फिरकोजेन माये मोगाचो येवकार आनी पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी जो सदांच आसतलो तो सर्वेस्वर देव तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. देव जे भाशेन आसा आनी देव जे भाशेन जियेता तशींच आमी सगलीं आसलोलीं आनी जियेलोलीं देवाक जाय. देव सगळोच पवित्र आनी देव
पवित्रतायेन जियेता तशीच आमी सगळ्या वेळार पवित्र जाल्लीं देवाक जाय. आमी सगळीं पवित्रतायेन जियेलोलीं देवाक जाय. आनी देवाचे मनामेन आमकां हेंच करूंक उलो करता, हेंच करूंक स्फूर्ती दिता, हेंच करूंक आमकां बळ दिता. तर सायबीण मांयक फुडें घालून तिचे परबेक आमी तयार जातना तिजीच मजतीक उलो मारुया आनी अदीक आनी अदीक मनामेंता प्रमाणे जियेवूंक आनी आमचें जिवीत अदीक पवित्र करूंक भागीयोत करूंक देवाचो आदार देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमकां मागूया. देवाचे मनामेन आमच्या जिवितान पाळूंक घोडेक आमी आडसाय केल्या. देवाचे मनामेन घोडेक आमी मोडल्यात आनी दुसऱ्यांकूय घोडेक आमी मोडपाक घोडेक आमीच कारण जाल्यात. असल्या सगळ्या चुकींचें पातकांचें दूख धरून हांव पातकी ह्या मागण्यांतल्यान देवाचे काकलुतीक देवाच्या बोगसोण्यांक उलो मारुया. हांव पातकी सोपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तनान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध एपासो बाह्य सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. सगळीं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumyang kaklut ko, sumyang kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, sumyang kaklut ko, sumyang kaklut ko. जेजू लागीं कितेंय मागूंक सोदताय माग. होगेपणान तुज्यो खासगी गरजो देवाक उबार. तुज्यो खासगी गरजो पर्सनल गरजो देवाक उबार. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, आमी तुजीं भुरगीं आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागता. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुता आमच्या सुमयाच्या आवयचे विणवणेन आमकां सोडवण मेळूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. तेसालोनिकाराक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. देवाक जाय तें हेंच तुमी पवित्र जाल्लीं. कामचार तुमी पयस कोचो. देवाची वळख नासलोल्या राष्ट्रां पोरी तुमी कुडीच्यो वडावण्यो बागूंच्यो न्हय. पूण जोन एकल्यान पवित्रायेन आनी मानसुकेन आपले पत्नीचे सांगाता जिवंक जाणो जावचें. हे बाबतीन कोणेंच आपल्या भावाक ओनीत करूंक न्हय आनी ताका फटोवन ताचो आदाव काडूंक न्हय. आमी तुमकां आदीं हें करीत केलां आनी देवा मुखार अशी शिटकावणी दिल्या. असल्या सगळ्या पातकांक सोमी खास लायतलो. देवान आमकां कामचारी जावंक न्हय पूण पवित्र जावंक आपयल्यांत. म्हणटच जी कोण शिकोवणेची वेपर्वा कोत्तात ती मनशाची न्हय
पूण तुमकां आपलो पवित्र आत्मो दिता त्या देवाची वेपर्वा कोत्तात. देवाचें उतर हें: देवाचे बरोबकार. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो: आपल्या कोन्या पोरमोणे सोर्वेस्पोर दर एका मनशाक तूं मंजुरी दिताय. आनी एकदां म्हणुया: आपल्या कोन्या पोरमोणे सोर्वेस्पोर दर एका मनशाक तूं मंजुरी दिताय. तुजे भायर मोच्या देवा, शांती ना मोच्या आत्म्याक. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच मोचें खडप, तूं एकलोच म्हजो तारोक, तूं एकलोच म्हजो किल्लो. तूंच म्हाका धीर गोट करताय. जबाब: आपल्या कोन्या पोरमोणे सोर्वेस्पोर दर एका मनशाक तो मंजुरी दिता. सोर्वेस्पोराच्या गोपान शांत राव तूं मोच्या आत्म्या. तो एकलोच म्हजो सदां बोरवासो आनी विस्वास. देवाचेरूच हातान आसा म्हाका मान आनी तारोन. तो एकलोच म्हजें खडप. देवाक हांव शेरोना येता. जबाब: आपल्या कोन्या पोरमोणे सोर्वेस्पोर दर एका मनशाक तो मंजुरी दिता. ताचेरूच विस्वास दवर. सदां राव ताचेर पातयोन. घाल तुजे हुस्के सोगले सोरेस्पोराच्या काळजांत. जबाब: आपल्या कोन्या पोरमोणे सोर्वेस्पोर दर एका मनशाक तो मंजुरी दिता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi. स्वामी म्हणटा: म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकोता आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi, Sorbesporak suizoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. सांगलेलें आसा तें तुमी आयकलां. पदवार पदवार करूं न्हय. तर हांव तुमकां सांगता, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचारी दोळे लायत ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन पदवार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी जाल्यार तो कोंचोवन काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोंडान उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालोलो तुका उदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत जाल्यार तो कातोर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड हेमकोंडान गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलोलो तुका उदीक बरें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. मोगाच्या भयणान आनी बाबानो, हे दीस हे फिरगोजेक भोव कुशालकायेचे दीस. जेन्ना खंयचेय फिरगोजेन खंयच्याय गांवांत नोवेनां जातात, नोवेनाची समारंभणी जाता, त्या गांवच्या लोकांक कुशालकायेचे दीस. कित्याक भाव भयणीनो, जेन्ना मनीस आमी मागण्यांत वेळ सारता, मिसांत वेळ
भाग घेता मागणी करता तेन्ना देवाची कृपा आमकां मेळटा आनी जेन्ना जो मनीस उदीक मागण्यांत वेळ सारता उदीक भक्तीन निसांत वांटो घेता ताचे वरवीं ताच्या कुटुंबाकूय बेसांवां मेळटात त्या मनशा वरवीं देवाची कृपा जाय त्या घरान भितर सरता आनी जंयसर देवाची कृपा आसा थंयसर देवाची खुशालकाय देवाची देणी आहा आनी त्या पासत भाव भयणीनो ह्या दिसांनी ह्या गांवांक खुशालकायेचे दीस हे भाव भयणीनो कित्याक नोवेना वरवीं सायबीण मांयचे मजतीन आनी देव ह्या गांवाचेर ह्या दिसांनी जाय तो आशिर्वाद घालता आमकां एक पावट तें गमना आमकां एक पावट तें दिसना पूण भाव भयणीनो जेन्ना मनीस मागण्यांत वेळ सारता तेन्ना जायते तरेच्यो खोट्यो ताळण्यो आमचे सरशिल्ल्योय पयस जातात आनी आमच्या घरच्या सरशिल्ल्योय पयस जाता कित्याक जेजून अशेंच कितें आमकां शिकयलां आनी करूंक उलो मारला मागणे करात ताळणेन पडचो न्हय आनी हे आयचोय विशय तसलोच कितें कुडीचें निर्मळपण सांबाळ कुडीचें ओतम्याचें तुज्या उतरां वरवीं तुज्या कोरन्या वरवीं तुज्या चिंतना वरवीं तुज्या आवंड्या वरवीं जाता तितलो निर्मळ राव सोवो आनी नवो मानामेंत भाव भयणीनो हे दोनूय मानामेंत आमकां निर्मळ जिवीत जिवंक उलो करता दुसऱ्या उतरांनी ह्यो ज्यो कुडीच्यो ताळण्यो आमकां उदीक करून येतात आमचें निर्मळपण पिड्यार करून आमकां ताळण्यो येतात त्या ताळण्याचेर जय तरूंक आमकां उलो मारता भाव भयणीनो आमच्यान ह्या ताळण्याचेर जय तरूंक जायना गाय कित्याक हांव परतून ह्याच ताळण्याचेर पडटा गाय कित्याक हांव म्हजें कूड बोस्तायता गाय परतून देव तर म्हजे लागीं म्हजी कूड उदीक आनी उदीक नितळ निर्मळ सांबाळूंक उलो करता पूण हांव कित्याक म्हजी कूड परतून बोस्तायता गाय म्हजे कडेन जायना गाय तें हांवें अशें मनान निच्यो गेला गाय हांव केन्नाच नितळ जावचो म्हजे कडेन हीच पातकां परतून तीच पातकां तेंच बुरशेपण तेंच पोजोडपण अशें चिंतलां गाय हांवें भाव भयणीनो एक धाकटुली घोडणी सांगता एक घोडणेंतल्यान आमकांय एक उजवाड मेळोंक शकता एक स्फूर्ती मेळोंक शकता एक मनीस आसलो तो इंग्लंडाक ते वाटेन जल्मल्लो आनी हो भुरगो जल्मलो तेन्ना जॉन ताचें नांव जॉन 18व्या शेंकड्याचे सुरवातेकूच कसो जल्मल्लो तो आनी हो भुरगो जल्मलो तेन्ना 7 वर्सांचे पिरायेर ताची आवय मोत्ता ह्या भुरग्याची आवय मोत्ता 7 वर्सांचे पिरायेर अशें मेळटा ताच्या जिविताचेर जेन्ना आमी वाचता आनी घडये तुमी जाणता आसतली 7 वर्सांचे पिरायेर ह्या भुरग्याची माय मेली ताचो बापूय आसलो तो दुसरे पावट काजार जाल्या उपरांत हो भुरग्याक तितलें मानोंक ना आपलो बापूय दुसऱ्या कडेन काजाले भुरग्याक मानोंक ना घडयेक ताका दिसलें आसतलें आतां म्हजो डॅडी म्हजो उदीक म्हजे कडेन वेळ सारिना घडयेक ती नवी बायल येयल्या तिका उदीक घडयेक वेळ दिता तिचे बरो आसता चड करून म्हाका तितलें अशें दिसलें आसतलें त्या पासत तो मातसो दुखी कसो जाल्लो बेजार कसो जाल्लो आनी ताका लागून ताणें आपल्या शिकपाचेरूय दान मोन घालिना जालो शिकोवप हे भाशेन सोडलें आनी तो असो बरो शिकोना हें करिना तो पळोवन तेज्या बापायनी ताका मागीर आपल्या बरोबर वावराक कसो व्हेलो 11 वर्सांचे पिरायेर मागीर तेणें इस्कॉलूय सोडलें 7 वर्सांचे पिरायेर हो भुरगो माय मेली आनी 2-4 वर्सांनी मागीर तो शिकोवप तेणें बरें सोडून दिलें आपलें कांय करिना जालो 11 वर्सांचे पिरायेर तेणें आपल्या बापाय बरोबर तो वावराक कसो गेलो तेजो बापायचो वावर कसलो आसलो काय ताचो बापायचो वावर एक व्हडल्या पातमारीचेर व्हडले बोटीचेर ताचो वावर आसलो सेलर कसो आनी तो बापूय मनशांक विकपाचो धंदो करी मनशांक गुलाम कशें विकतालो स्लेव ट्रेड म्हणटा ताका स्लेव ट्रेड हातूंत ताचो बापूय आसलो आनी भाव भयणीनो होय भुरगो तें आपले बापूय कितें कोत्ता तें शिकता
पूण वाडटा वाडटा बापायक खुशी नासली आपल्या पुतान होच वावर केल्लो, ताका कितें बरें केल्लें जाल्लें बापायक. पूण भुरग्यान पळयलां बापूय कितें कोत्तालो पळय तो, कसलें जिवीत कितें कोत्ता. सोंपें जिवीत, पयशे जायते येतात. ते गरीब दुर्बळ लोकांक फोर्सान धरप, तांकां एके भाशेन बंदी कशें करप, प्रिजनर्स कशें करप, आनी तांकां गुलाम कशें विकप अदीक करून आस्तीक देशांक. ते वाटेन अमेरिकाक विकप तांकां विकताले आनी ते पयशे येताले जायते. आनी जेन्ना हो भुरगो मातसो वाडलो तेन्ना तो अदीक ह्या धंद्यान, एके भाशेन खोट्या धंद्यान तो अदीक घुसलो भितर. आनी अशें म्हणटा वाचताच्या जिविताचेर मेळटा, 19 वर्सांचे पिरायेर, 19 वर्सांचे पिरायेर ताका खंयचोय संवसाराचो दर्या कांय न्हू कसो जाल्लो. खंयच्याय दर्याचेर तो सेलींग करपाक भियेनासलो. मागीर ताचे आनी ताच्या डॅडीचें पडोना जालें. बापायक तो मानना जालें. बापायक जाय आसलें तो दुसरे वाटेन गेल्लो, बरे वाटेन गेल्लो. पूण भुरग्यांच्या मनान हें जाल्लें, हो धंदो बरो, ह्या धंद्यान पयशे येतात, ह्या वावरांतल्यान जायती मोजां आहा, जायतें मेळटा. आनी ते पासत तो तेच वाटेन गेलो. ताका दुसरे लायनीन घालूंक सोदतालो पूण तें सोडलें, परतून ह्याच धंद्यान येयलो. बापूय आनी पूत सेपरात जालो. भाव भयणीनो, तो अशें एक दीस म्हणटा, जेन्ना आपलें तो वियाजीचेर आसलो, असलीच वियाज, व्हडली पातमार, व्हडली बोट, तातूंत जायते दुसरे मनीस आसले, अदीक करून एक गुलाम कशे तांकां वताले, ते विकूंक वताले. आनी तो म्हणटा रातच्या वेळार हांव पयले फावट भियेलो दर्याक. फर्स्ट टायम इन माय लायफ I got scared of the waters. I saw death before my eyes. म्हज्या दोळ्या फुडल्यान हांवें मरण पळयलें. भियेलो म्हणटा कित्याक ताची व्हडली बोट आसली पळय ती एक धाकटुल्या भुरग्याचो टॉय कसो, धाकटुलें बावलें कशें हे वाटेनच्यान ते वाटेन झोडपतालें. आनी तें पळोवन तो भियेलो. दर्याचो अणभव आसलो ताका, पूण भियेलो. आनी त्या उपचार म्हणटा कितल्याच वर्सांनी आपणें दिमी घातली, बोटीचेर आपणें दिमी घातली आनी देवाक उलो मारलो, सायबा म्हाका पाव, जेजू म्हाका पाव, तूं म्हाका पाव जेजू, हांव तुका उतर दितां, हो खोटो वाव, हो खोटो धंदो सोडून दिता, तुजे वाटेन वेता. आनी हो भुरगो तोरना हो म्हणटा एक व्हडलें विस्मीत जालें म्हणटा, एक व्हडलें विस्मीत जालें आनी देवान म्हाका ह्या आकांतांतलो निवारलो. एक मिलाक कशी दर्या थंड जालो आनी आमी सलामती धडेक पावली. पूण आपूण जाणा आसलो म्हणटा हें विस्मीत देवान केलां. भाव भयणीनो, तो म्हणटा देवान ही कुरपा दिली, देवाची कुरपेची शक्ती आपणें पळयली आपल्या तेन्ना, देवाची पदवी पळयली. आनी त्या पासत ह्या मनशान जेणें उतर दिल्लें तो भाव भयणीनो, जेन्ना तुवें एक घाणींत हाय, एका पातकाच्या चिखलान लोळटाय, तितलें सोंपें जायना भायर सरोंक. ताणें पयले सुवातेर देवाचे वाटेन वचूंक पवित्र पुस्तकाची वळख घेवपाक प्रयत्न केलो, बायबल स्टडी करून गेलो, पवित्र पुस्तक अदीक शिकलो. हे पवित्र पुस्तकाच्या पानांनी देवाचे उजवाड ताका मेळ्ळो, देवाची घोटाय ताका मेळ्ळी. आनी भाव भयणीनो, ताणें तें खोटें जिवीत सोडलें, तें सोडून दिलेंच, पूण एक यादनिकी जिवीत, एक पाद्री तो जालो, एंग्लिकन पाद्री इंग्लंडाचो. आनी जायतीं वर्सां तो बरें जिवीत जियेलो, दुसऱ्यांकूय शिकयलें. भाव भयणीनो, ताची एक अमेझींग ग्रेस हें ताचें गीत, ही ताची कविता अमेझींग ग्रेस, तुमी तें इंग्लीश गीत आहा पळय, तातूंत तो म्हणटा हांव सांडलोलो म्हज्या जिवितांत, देवान म्हाका सोदून काडलो. हांव घुस्पल्लो म्हज्या जिवितांत, देवान म्हाका वाट दाखयली. हांव पातकाच्या चिखलान एके भाशेन मेळो जाल्लो, देवान आपले कुरपेन म्हाका नितळ केलो. भाव भयणीनो, आयचो विशय उतरांनी, कोरण्यांनी, चितनांनी, आवंड्यांनी
कुडीचें निर्मळपण सांबाळून उलो मारता. हें करूंक तितलें आगोड न्हय भाव भयणीनो. आमची कूड, आमचें काळीज, आमचो ओत्मो नितोळ निर्मळ दवरूंक तितलें आगोड न्हय. पूण आगोड जाता आमकां सगल्यांक आगोड जाता, कित्याक आमची नदर चडशी आमचेच कुडीचेर आमी घालता. जेन्ना आमची नदर चड आमचे कुडीचेरूच आहा, आमी आमचेच कुडीच्यो वंडावण्यो, आमच्या कुडीच्या बुलोवण्यांक, आमच्या कुडीच्या गरजांक अदीक मोल दिता आनी आमी थंयसरूच फसता आनी सांडटा. भाव भयणी, जेन्ना आमी आमचे कुडीक अदीक मोल दिता तेन्ना आमी आमचेच कुडीचे गुलाम जाता. आमचे कुडीचे गुलाम जाता आनी थंयसर मागीर आमी परतून परतून तीच पातकां करता. भाव भयणीनो, पूण जरी तर आमची नदर देवाच्या उतराचेर घालीत, देवाचें उतर म्हाका कितें सांगता तें आमी मनांत हाडीत जाल्यार भाव वेगळें जातलें. भाव भयणी, देवाचें उतर आमकां शिकयता. उदिकराचे पयल्या वाचपांत आमकां मेळ्ळा, कामचारी जिवीत जिवंक आमकां आपोवंक ना, कुडीच्या वंडावण्यो सॅटिस्फाय करूंक आमकां आपोवंक ना. भाव, कुडीच्यो गरजो आहा त्यो आमी करूंक जाय, कुडीच्यो गरजो, पूण कुडीच्यो वंडावण्यो न्हय. भाव, त्या पासत भाव भयणीनो, जितले म्हजी नदर आहा, म्हजी दिश्ट आहा, ती देवाचें उतर कितें सांगता ताचेर घालूंक जाय. देवाचें उतर आमकां सांगतलें, भाव भयणीनो, तुजी कूड जावन आसा देवाचें मंदीर, म्हजी कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. आनी त्या पासत पोजोडपण आहा, पोजोडपणा विशीं चतूर राव. सगले तरेचें पोजोडपण पयस दवरूंक वावर. Our body is not for sexual immorality, but it is for the Lord. अशें देवाचें उतर आमकां शिकयता. कुडीच्या पोजोडपणान, कुडीच्या वंडावण्या पासत आमची कूड न्हय, पूण म्हजी कूड, तुजी कूड सोम्या खातीर. आनी जी कोण हे सोजमतात, भाव भयणीनो, ती नितोळ निर्मळ जिवीत जिवंक सदांच आयती आनी सदांच भार घेतात. एक धाकटुलें उदाहरण आनी म्हळ्यार मारिया गोरेटी, हें भाग्योत तरणाटें. भाव भयणीनो, मारिया गोरेटी रुपान रुपेस जाल्लें, बरें आसलें, ब्युटिफूल पळोवपाक दिसतालें. ताची सुरोपाय सगल्यांक स्वयंवार दिसती पडटाली. पूण भाव भयणीनो, एकलो मनीस तवनाशी तरणाटो ताचे कुडीचो फायदो घेवंक सोदता. पूण हें तरणाटें चेडूं आस्तीक बुरो तरणाटो, बरो पेजार गिरेस्त तरणाटो, हे चेडवाक ताका सांगता तशें तें करिना देखून हे चेडवाचो तो फायदो घेवंक सोदता, कुडी पिड्यार करूंक सोदता. हें चेडूं, भाव भयणीनो, तूं म्हाका पातकान घालचे बदलेक, म्हजी कुडीची पवित्रताय पिड्यार करचे बदलेक हांव म्हजो जीव दिवंक पद्यान तयार आहा, तें दिता. Maria Goretti preferred to die than to commit sin or defile her body. आपली कूड बोस्तावचे परस मरपाक तयार जालें. भाव भयणीनो, आयज संवसारांत असली संस्कृताय येयल्या, पोजोडपणाची संस्कृताय वाडल्या. कल्चर ऑफ sin, कल्चर ऑफ pornography, कल्चर ऑफ ही संस्कृताय मोरनाची पवित्रतायेची न्हय. आनी असल्या वातावरणांत आमी आयज जियेता आनी जायतीं जाणां भाव भयणीन आयज असल्या पोजोडपणान पडल्या. तरणाटी तर सांगूंकूच नाका. जायतीं तरणाटी भाव भयणीनो, हांव रितीराच्या घरांत काम केलां हांवें, आनी त्या पासत रितीराच्या वर्सान जेन्ना हांव थंय आसलो रितीराच्या घरांत, तेन्ना उदीक करून तरणाट्यांची आयकूंक मेळटालें. सगल्यांची ह्याच गुलामपणान कशी पडल्यात. सोंपेपण मेवलां इंटरनेटाच्या आदारान. हे सगळे तरेची बुरशेपणां ती पळयतात आनी हे बुरशेपण पळयतात देखून मागीर बुरशेपण, पोजोडपण चिंतात आनी तेंच करूंकूय सोदतात आनी गुलामपणान आसात. भाव भयणीनो, असलो हो संस्कृताय जी आमच्या सरभोंवती वाडत वता, ही भिरांकूळ संस्कृताय. हातूंत कुटुंब पिड्यार जातात,
एकलो आनी दोग जाण न्हय, कितलेच काजारी दादले तशेंच बायलो धोरणां वाडलेल्यो सुद्दां आपलेच कुडीची पवित्रताय तांकां पडोंकूच ना, कशें पडोंकूच ना. भाव भयणीनो, कुडीची पवित्रताय, कुडीचें निर्मळपण पिड्यार करूंक एका दादल्यान एका बायले फुड्यान न्हिदोंकूच जाय अशें न्हय. कुडीचें निर्मळपण पिड्यार करूंक म्हजी कूड बसटांक एका चेडवान एका बायलेन एका दादल्या फुड्यान न्हिदोंकूच जाय अशें न्हय. तुजें मनूय पळोवंक जाय, हांव मनान कितें चिंता, हांव कसले नदरेन दादल्यांक पळयता, हांव कसले नदरेन चेडवां बायलांक पळयता. जेजू आयज होच उगडास म्हाका करता तुमकां. आदी आसलें तें कोण एकलो दादलो एक बायले कुडीचो एक कोट केलो जाल्यार पदवार जालो लग्ना भायर. तशी एक बायल कोणी जाल्यार पदवार अडाल्ट्री केली. पूण जेजू म्हणटा, जेन्ना एक दादलो एक कामसारी नदरेन पोजडे नदरेन एका चेडवाक पळयता, बायले तुवें पातोक आदारलें, पदवार आदारलोय. भाव भयणीनो, जेन्ना ही उतरां, ही जेजूची उतरां, ही शिडकावणी आमी मनान दवरूंक जाय आनी आमकांच विचार करूंक जाय. हांव घडयेक म्हज्या मनान असलीं पातकां कोत्ता काय, हांव म्हज्या मनांतल्या मनान हांव पोजडपणान जियेता काय. आमी आमकांच विचार करूंक जावो, हांव कितलो नितोळ आहा काय, हांव कितलो पवित्र आहा काय. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, म्हजे कुडीचें निर्मळपण, म्हज्या ओतम्याचें निर्मळपण उतरांनी आनी कोरन्यानूच न्हय. उतरांनी आनी कोरन्यान म्हजी उतरां घडयेक बरीं, हांव सगळ्यां कडेन बरी माणसुगेन उलयतां, बऱ्या उतरांनी उलयतां. म्हजे कोरन्योय घडयेक सगळ्यां फुडल्यान बऱ्यो. पूण म्हजी चिंतनां पळोवंक जाय, म्हजी चिंतनां, म्हजे आवडे कसले आहा पळय ते, म्हजी चिंतनां कसलीं चिंतनां घडयता, कसले आवडे म्हज्या भितर आहात. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, हांव निर्मळ जिवीत जिवंक सोदतां. हांव म्हजें कुडीचें ओतम्याचें निर्मळपण वाडोवंक सोदतां, भाग्यवंतपण वाडोवंक सोदतां जाल्यार भाव भयणीनो, देवाच्या आदारान, जेजूच्या आदारान, देवाचे कृपेन म्हज्यान करूंक जाता. देवाचे कृपे विरेन, देवाच्या आदारा विरेन आमच्या निर्मळ जिवीत जिवंक जायना. आनी त्या पासत भाव भयणीनो, आमी सगळीं जाणां जेन्ना हांव दिमी घालता मागणें करूंक, देव म्हाका आदार दिताच. जेन्ना हांव आज जोडटा ल्हानविकायेन मागणें, म्हाका देव आदार दिताच. त्या पासत मागणें निबेल गरजेचें. निर्मळ जिवीत जिवंक सोदताय, भाग्यवंत जावंक सोदताय, सगल्या पोजड्या बुरश्या खोट्या ताळण्यांचेर जैत व्हरोंक सोदताय जाल्यार भाव भयणीनो, मागण्यांक तुवें जाय तो मोल दिवंक जाय. जाय तो वेळ मागणें करची गरज ना, पूण बरें मागणें कर. बरें म्हणटा तें कितें भाव भयणीनो? बरें म्हणटा तें देवा मुखार आमी ल्हानवीक जावन, वय हांव चुकलां, हांव घडयेक आतां मातसो सुदारला जायत, हांव आतां घडयेक मातसो सुदारला, पूण ही ल्हानविकाय आसूंक जाय. त्याच देवान म्हाका त्या तरेतरेच्या पातकांतलो भायर काडला. ही ल्हानविकाय धरून सदां मागणें करूंक जाय, भावार्थान मागणें कर, जेजूचेर विस्वास धरून मागणें कर. हें मनांतलें भायर उडय, हांव त्या दादल्या परस, हांव ते बायले परस अदीक बरो. असलें गोर बरें न्हय, असलें उत्मीक गोर बरें न्हय. आनी त्या पासत उत्मीक जिवितानूय ल्हानविकायेन आमी वाडत वचूंक जाय. भाव भयणीनो, अदीक आनी अदीक निर्मळ जिवीत जिवंक देवाचो आदार मागतना आयज जे आमी उगडास कोत्ता फातिमा सायबिणीचो, फातिमा सायबीण आयज ओयतुमराचे 13 तारखेर 6वे फावट त्या भुरग्यांक दिसती पडली. निमाणें तिचें दिसणें मायाचे 13 तारखेर ती पयले फावट दिसती पडली. 1917 वर्सा 1917 भाव भयणी 1917 आमी जाणाव त्या वर्सा कितें जाल्लें पळय त्या दिसांनी व्हडलें विश्वझूज, वर्ल्ड वॉर 1 हें झुजाचो 3रे वर्स. आनी अशें सांगतात लाखांनी लोक मेलो, जायतें दूख आसलें, तरेतरेचें रोडणें, भिरांत, संवसाराची शांती बिगडलोली. जेन्ना सायबीण माय हें मागणें करूंक, तेर्साचें मागणें करूंक उलो मारता, शांती पासत उलो मारता, भाव भयणीनो,
सायबीण मायन हेंय सांगलें आयज 13 तारखेर ओयतुमराचे हांव ती रुजायेची वस्तोरी. आय एम द लेडी ऑफ द होली रोजरी. आय एम द लेडी ऑफ द होली रोजरी. 13 तारखेर ओयतुमराची निमणे फावट सायबीण माय फातिमा गांवांत दिसती पडली पळय तेन्ना त्यांचे कडेन परतून हें मागलें, मागणें करात संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर, मनशाची पातकां वेगवेगळ्या मनशांनी पातकांच्या फारीकपणा खातीर प्राचीत करात. आनी अदीक करून जी जी ही पोजोडपणाची पातकां, सिन्स ऑफ इम्प्युरिटीज, पोजोडपणाची जावं घडयेक मनीस कोरण्यांनी पोजोडपण आदारता, उतरांनी पोजोडपण आदारता, घडयेक चिंतनांनी पोजोडपण करता, आवड्यांनी सगळे तरेच्या पोजोडपणाच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर प्राचीत करात. भावा भयणीनो, आमच्या देवाक जाय आमी सदांच नितळ निर्मळ आसलेली. आनी त्या पासत हो देवाचो व्हडलो आवडो लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान देव परतून परतून पोरजेक सांगता. कितें सांगलें काय लेवी देवान? देव हें म्हणटा, जसो हांव पवित्र तशी तुमी पवित्र जाय. जसो हांव पवित्र तशी तुमी पवित्र जायात. हें देवाक जाय. भावा भयणीनो, देवाक आमी मिसाकूच आयल्यार पुरो ना. देवाक आमी तेरसूत केल्यार पुरो ना. देवाक आमी घडयेक कोणाकूय कितें गरजेच्यो कितें वस्तू तितलेंच पुरो ना. पूण ह्या सगल्या म्हज्या मागण्या वरवीं, म्हज्या कोरण्या वरवीं, म्हज्या आख्खे वागणुके वरवीं हांव देवा सारको जावंक जाय. हांव भाग्यवंत जावंक जाय. होच देवाचो आवडो. जसो हांव पवित्र तसो तूंय पवित्र जाव. आनी हेंच करूं आनी हेंच आमच्या जिवितांत जावं देवान हे मानामेंत दिल्यात आमकां. सगल्या मानामेंता वरवीं आमी पवित्र जाल्लीं देवाक जाय. हेंच मनांत दवरुया. आमच्या सगल्या जिवितांत आमी अदीक आनी अदीक पवित्र जावं. तेच सायबीण मायक फुडें घालून ह्या मिसान देवाची कृपा, देवाचें बळ, देवाचो उजवाड, देवाची गोठाय आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. मिसाचे सुरवातेक तुमी तुमच्यो खासगी गरजो देवाक उबारल्यात. आतां दुसऱ्योय गरजो, पवित्र सभेच्यो गरजो, समाजाच्यो गरजो ल्हानविकायेन बाबार्थान देवाक उबारुया. आमच्या धर्माच्या वडिलांनी आपले पोचेक मार्गदर्शन दितना आपल्या बेसाक सदांच विश्वासी रावंक तांकां शिकूंक देवाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयकामचो धालो मुक्तीपणान मारता उलो. आमी क्रिस्ती भावात्यांनी खास करून लोगनी जिवितांत भितर सोल्ल्यांनी आपल्या सांगात्याक विस्वाशी रावंक आनी हे वरवीं कुटुंबीक जिवीत बरे भाशेन जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दुनिया देवा आयकामचो धालो मुक्तीपणान मारता उलो. आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितांत सदांच निर्मलपण सांबाळूंक आनी हे वरवीं दुसऱ्यांकूय नमुने ती जावंक बापाचें बोल तांकां मागुया. दुनिया देवा आयकामचो धालो मुक्तीपणान मारता उलो. आमच्या नागोवाच्या गांवच्या दर एका कुटुंबान उतरांनी, कोन्यांनी, आवड्यांनी आनी चिंतनांनी निर्मलपण सांबाळूंक सदांच वावुरल्यार पुरो म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयकामचो धालो मुक्तीपणान मारता उलो. भोव मोगाळ बापा, ह्या आमचे भयणीन आनी तुजे धुवेन
ही थोडी मागणी तुका उबारल्यात बापा ह्या मागण्याचेर दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुका मानता ते भाशेन ती आमकां फावो जावं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. Nishkuluk nirmoludo Vidi cerami galta Sasnacha pubik papas Dukato sumur pitas Butuh hiastia paso Sur Christi loka kati Pritvicha muncha paso Soglia chatalna kati Butuni astia paso Sur Christi loka kati Pritvicha muncha paso Soglia chatalna kati म्हज्या भाव भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या कपोबीत शुभेच्छा धाडप सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी किती सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवन म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयो तांकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिन वाचूचें गीत गावून तुजी कोणवडाय आमी वाखाणटा शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हडतीं तुजी विस्मिता सर्व काणी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशीन देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgi tu kal soy soy
खरोच तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक पुराय भावार्थाचो गोट पोर गोटुया Sunia Jesu ami ondogata ani kalsikle pieta title spoti tu voi bavariuso ami tuce moram porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय दवर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची कापडूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर बापा ह्या मिसान वांटो घेतल्या तुज्या पुता दुवांची दया कर आंकवार मरी देवाची माई सांगाती बागयोन जुजे तिचो पोती बागयोन दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक Amen. मोगाच्या भयणान आनी भावांनो देवाक आमी आमच्या पवित्र जिविता वरवीं खरी मोहिमा दिवपाक जाता हांगासर आमी मंदिरांत वो घराकडी बऱ्या स्वादीक ताळ्यांनी गायलें वो आमी कितें बरें पूण ती घडयेक तितली मोहिमा न्हय पूण जेन्ना कोणूय मनीस पवित्र जिविताक वेंग मारता उदीक आनी उदीक आपलेंच पवित्रताय वाडोवंक प्रयत्न करता सगळे तरेचें पातक सगळे तरेचें पोजडपण सगळे तरेचीं बुरशेपणां ते पयस दवरता आनी बरें जिवीत जियेता ती खरी मोहिमा देवाक मानवता मारयेचें जिवीत तसलें सायबीण मायेचें मारयेचें जिवीत तसलें आपल्या आख्ख्या जिविता वरवीं मारयेन देवाक मोहिमा दिली तशें आमचेंय जिवीत जावंक जाय आमचेय उतरां वरवीं आमच्या कोरण्या वरवीं आपल्या चिंतना वरवीं आमच्या आवड्या वरवीं देवाक मोहिमा दितली मनशां आमी जाल्या पुरो म्हूण देवा आमचे बापा म्हणटाना ह्यो हे मागणे देवाक बारुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समका येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं
आमचो दिसपट्टो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायणीन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा आमच्या गोरच्यांकूय सगळ्या वायटांतली निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशेन उतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रसोरी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्नाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाची शिले संवसाराची पाप कातले आमची कपलत कोर देवाची शिले संवसाराची पाप कातले आमची कपलत कोर देवाची शिले संवसाराची पाप कातले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी पुराण वतां शोध घेता केन्ना सत्य आनी खास तरेन पूण तुजे काकलुतीन तुज्या आत्म्यान तशेंच पुरी बोलाय हो पळय आमचो देव जसो हांव पवित्र तशी तुमी पवित्र जायात आमकां पवित्र करूंक आनी पवित्रतायेन जिवंक तो उलो मारता सगळे तरेच्या पातकाच्या ताळण्याचेर जैत व्हरात सगळे तरेच्या पातकांचेर जैत व्हरूंक वावुरतात आनी ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुडें सरतात ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जायतीं आमची भावनां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत हे ओथमीक कोमिन्यांचे मागणें करुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारां तूं सोदता हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोली मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओथमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजान तूंच असलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सरशिल्लो खडसरून म्हाका कोदींच निर्मू नाका आमेन बोसा प्रार्थुया कोणवाळ्या बापा बागयो ताकवार मारीक आमी आज मान दिताना
तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशे बसात. प्रितीच्या इश्टानो, तुमच्या नांवान आनी पियेदाद सायबिणीच्या कॉन्फ्रादीच्या नांवान हांव फादर झेवियर ब्रगांसाक दिनवासता. म्हजो कंपेनियन तो आनी हालींच ताका देस्तेरो सायबिणीचे फिरगोजेन जे भाशेन तुमी आयकलां देस्तेरो वास्को द गामा हांगा पादविगार नोमियारला. फादर झेवियर, तूं आमचे मदेकोत आयलोय आनी माणकुल्या तुज्या उतरांनी ह्या 6व्या आनीक 9व्या मांदामेंताचेर आमकां समजणी दिली म्हूण आमी तुजे पासत देवा कारगां दिता. देवान तुजेर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन आनी तुज्या वावराचेर यादनिकी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आमी दिनवासतांव आयचे नोवेन करूंक आदार दिलेल्या फ्लाविया फेर्नांडीस आनी बेनिस्टन बार्रेटो तेच परी हे सॅक्टर माउंट मेरी पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 खेरीत भाशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांक दिनवासता कित्याक ह्या नोवेनाच्या मिसान बरे भशेन वांटो घेवंक तुमी आदार दिलो. फाल्यां 7वें नोवेन आनी हे सॅक्टर आसात नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाद. वेस्परा दिसा 16 तारखेर ओतुंबराचे सॅक्टर घालूंक ना पूण दोतोनीच्या भुरग्यांक खेरीत भशेन क्रिज्म घेवंक तयार जातल्या तरणाट्यांक हे मीस दवरलेले आसा. तेच परी कॉफ्रादीच्या बांगड्यांनी ह्या वेस्पराच्या मिसांत वांटो घेवचो. ज्या कॉफ्रादीच्या बाबा भयणांनी ओपां आनी मुर्सां घातल्या तुमी आसातूच तुमची ओपां आनी मुर्सां घालून रावात. जे कोण जबाबदारी आहा तुमकां वाती घेवन येतले. शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगल्यांचेर आनी तशेंच ह्या गांवांत आसलेल्या सगल्या कुटुंबाचेरूय देवाचो सुबां आशिर्वाद पडूं. देवाचे मिसाची बॅट सोंपली वचून ह्या जेवचे कृपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
निर्मोल सावदी निडरोस्यार आमकां सांबाळ जेजूची आमकां पावून सोदांकां भागी जावं दी जेजूची आमकां पावून सोदांकां भागी जावं दी. Amen. Piedad saibini amche pasod vinoti kor. Chrystacie basałny amka pawosałcia. Pratuja sorve sporadeva bubagi wontanku armari azami muktin wondita zoshitika tuve kurpin bolli toshi amka dice vinoni disandi sodi kurpin bor Christam cha sumya vorvi Amen. देवाचो आदार आसूं सदाकाल आमचेताय. Amen. जेजूक घेवंक तयार जावया जे आमी कलेक्शन कोत्तले हांव ते इगोर्जीच्या बरेपणा खातीर. Corre por Bogarami, Elias Novi Sargi, Lamaru Karun Vici, Koshikena Pautoli, Vatsurya Tosangadi, Nachiche Vonda Chibo, Sumi Jesu, Sumi Jesu. Vatsurya Tosangadi, Nachiche Vonda Chibo, Sumi Jesu, Sumi Jesu. Charisti Satsorosto, Uidongrar Paupakulo, Bukit Sogelosko, Watirgira Sapolo, Vatsurya Tosangadi, Nachiche Vonda Chibo, Sumi Jesu, Sumi Jesu. Vatsurya Tosangadi, Nachiche Vonda